ट्रेडिशनल सँड मायनिंग आणि ट्रेडिशनल चिरे मायनिंग दोनांचो प्रोसेस आमी स्ट्रीमलायन केला। दोनांच्या प्रोसेसा खातीर चिरे आनी सँडाच्या बाबतींत शापोरा रिवराची लायसन्स दिवप आमकां NI1 क्लियरन्स दिला। शापोराची लायसन्सीस दिवपाक सुरवात केल्ली आसा। जे जे शापोरान काडटाले आनी नवीन तांच्यांनी लायसन्सा खातीर एप्लाय करपाचें, तांकां लायसन्स मेळटली। आनी पुराय गोंयांत जे चिरे काडपाक सोदता किंवा काडटा त्या सगळ्या लोकांनी 3 तरेच्या लँडांनी चिरे काडटात। एक जे पर्सनल लँडान चिरे काडटा तेणी डायरेक्टली मायन्साक एप्लाय करपाचें आनी सेम तेणी तेजी इनवर्ड कॉपी घेवन गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो पोर्टल आसा तो डायरेक्टली फॉर एनवायरमेंट क्लियरन्स जायना त्या पोर्टलाचेर पॅरलली एप्लाय करपाचें। 25 ते 30 दिसाच्या भितर ताका एनवायरमेंट क्लियरन्स लेटर हें मेळटा। ते सेम मायन्सा कडेन वचपाचें। एका म्हयन्या भितर आमी ताका ऑफिशियली चिरे काडपाक लायसन्स दिता इन प्रायवेट लँडान। जर गव्हर्मेंट लँड आसत आनी जर थंयसर आसत जाल्यार तेणी DMGक एप्लाय करपाचें। DMG ताका ऑफिशियली लीज जी आसा हें ऑफिशियली लीज दितलो। ताज्यो आमी ते रुल्स करपाक घेतला। गव्हर्मेंट लँडाचो मातसो उशीर लागतलो। कोमुनिदाद लँडाचे जर कोमुदाद कमिटीन ताका NOC दिले आसत जाल्यार ती घेवन तेणी डायरेक्टर मायन्स आनी एनवायरमेंट क्लियरन्स EC घेवपाक एनवायरमेंट डिपार्टमेंटाच्या पोर्टलाचेर एप्लाय करपाचें। सो डॅट ताका दोनूय पॅरलली एप्लाय करपाचें। मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम प्रोसेस इज 1 month to 45 days। आमी रेगुलर पयशे भरून चिरे काडपा खातीर एलाव केला। इतको प्रोसेस स्ट्रीमलायन केल्लो। मायनींग ऑक्शन जावपाक परत एकदां सुरवात जातलें।